एम्मावसाचे वाटेर जेजूची वळख धरलेल्या शिसांनी आपलो पुनर्जीवन जेजूक भेटिल्लो अनभोग सांगूंक सुरू केलो. पूण दुबावाचो दबाव जेजूच्या शिसांतय जब्बर जाल्लो. दो दोन पावटी शिसांच्या दुबावा उदेशी सुवार्ता उलयता, कित्याक जेजूनच तांकां आपलें दर्शन दिल्ले वेळी तुमचे मतीन तुमी दुबावतात कित्याक म्हणून विचारलें. उपरांत सुवार्तेगारी जेजूचे शीस संतोसान भरलेले आनी विजमीत जाल्ले सत मानूंक ते आनी की दुबावताले म्हणून सांगता. जेजून तांचो दुबाव पयस करूंक विंचल्ली वाट तीच एम्मावसाच्या वाटेर भेटलेल्या शिसांक वापरलेली. तांचे मुखारच मासले कुडको ताणें केलो मात्र न्हय, देवाच्या उतराचो उगडास तांकां करून दिलो आनी तें समजूंक तांची मत उजवाडायली. म्हणजे मोयजेच्या नियमशास्त्रान, प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी आपणा विशान बरयिल्लें तें सर्व घडोवन येवंक जाय म्हणून तांकां जेजून शिकयलें. अशें आपणा विशीं कितें पवित्र पुस्तकान बरयलां तें आपणें कश्ट सोसून तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावंक आसा म्हणले विशीं तांकां समजयलें. तेच परी आतां शिसांनी पुनर्जीवन जेजूच्यो साक्षी जावन जेजूच्याच नांवान जिणी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोगसण्याचो संदेश सर्वय लोकांक परगडच्या मिसांवा विशीं तांकां जेजून सांगून दिलें. निराशी आनी दुबावी शीस आतां जेजूक भेटून संतोष बरीत आनी जेजूचे संदेश प्रसारक जावन आनी ताच्यो साक्षी जावन रुपीत जातात म्हणलें. देवाच्या उतराक जेजून तांची मत उजवाडायिल्ल्याचो रुपकार पुनर्जीवन जेजू आमकांय करूं होसो उपकार.